વિક્સ્પર્શ દૈવિક સ્પર્શ તું જો સુમિયા હરી એક ઘડીએ તું આમ કાંદીતા દૈવિક સ્પર્શ તું જો સુમિયા હરી એક ઘડીએ તું આમ કાંદીતા દૈવિક સ્પર્શ તું એ ધનિયા નવ્યા જીવાન તું આમખા ભરતા દૈવી સ્પર્શ તું એ ધનિયા નવ્યા જીવાન તું આમખા ભરતા દૈવિક સ્પર્શ સા તુજા ત્યાં ઉતરા દૈવિક સ્પર્શ સા તુજા ત્યાં સપ્તા દૈવિક સ્પર્શ સામચા મગ્યા દૈવિક સ્પર્શ સામચા કુટવા દૈવિક સ્પર્શ અમકા મેલતા પેલ્યા થાય દૈવિક સ્પર્શ અમકા મેલતા તુજે થાય દૈવિક સ્પર્શ તુએ ધનિયા નવ્યા જીવન તુ અમકા ભરતા લુકાચા વાંજલાંત 16 અધ્યાયંત 10 વળીં તમે હે સ્વસ્તા જો કોણ લાન સંગતિની વિશ્વાસી તો વોડ સંગતિની વિશ્વાસી જો કોણ લાન સંગતિની અનિતિસો તો વડ સંગતિની અનિતિસો પ્રેઝ ધ લોર્ડ પ્રેઝ ધ લોર્ડ હાલેલુયા હાલેલુયા મુગચા ભાવ બણીનો આમચા હાવ બપાયની હી સમજણી આમચા ખાળજા ગલ્લી લાન સંગતિની નીતિ વંસાયા અને લાન સંગતિની પ્રામાણિક સાયા અને આમચે સગળે જીવિત અસલે એકા બુન્યાદીચેર બાંધુન હાડચે અસલે પ્રેઝ ધ લોર્ડ પ્રેઝ ધ લોર્ડ હાલેલુયા હાલેલુયા ઇન્દોરાંત हंगसर किरांतली 2 वर्सांची तरबेती जातच आमकां इंदोरांत 1 वर्स इंग्लीश भास शिकोवंक हिंदी भास शिकोवंक इंग्लीश कशें उलोवचें आनी म्युजीक कशें शिकचें टायपींग कशें करचें आमकां 1 वर्साचें ज्युनियर एट कोर्स म्हणून आसा इंदोरांत मध्य प्रदेशांतल्या इंदोरांत थंयसर त्या वेळार आमी ल्हान भुरगे हांगासर पी यू सी जावन पयले पटी ट्रेनार थंयसर गेल्लें हांव आनी 1 वर्स आमच्या घरांत पावन मस्त पयस उगडासांनी मस्त येतलो गांवचो नार्ल ना हांगाचे बरे शीत ना चपात्यो आनी दाळ खावन आमी आसले हांव थंयसर एक दीस एका ह्या जगान म्हाका एक टिकेट बुकींग करूंक धाडलें रेलाचें टिकेट आनी तें टिकेट बूक करूंक आमकां वाट सारकी कळीत आसा पूण बसां कळीत नात खंयची बसांतल्यान कशें वचून खंयसर बदली जाय देखून आमी सडा वच जावन त्या सगळ्या सिटी भोंवची जाल्यार आमी सायकलार पॅडलिंग करून वेचें आसलें सायकलार वेचें आसलें देखून त्या ह्या जकान म्हाका सांगलें वचून फलाणी टिकेट बूक कर फॉर्म भरला आनी तुका इतले पयशे जातात ताणे रुपये दिले आनी धाडले गेलो थंयसर व्हडली लायन आसली पुलीस आसले पुरा शिस्त सांबाळूंक कित्याक मस्त लंब लायन आसली थंय घुसपट जाता म्हणून मस्त डिसिप्लिनार दवरलें सुमार एक अर्दो मुक्काल घंटो रावल्ल्या उपरांत म्हजी सर्ती आयली आनी टिकेटीचें थंयसर दिलें फॉर्म फिलअप केल्लें दिलें आनी ताणें टिकेट बूक केली बूक करून जाल्ल्या उपरांत प्रिंट आवट काडून म्हाका सांगलें इतले इतले पयशे जातात आनी ह्या सकान कितें पयशे म्हाका दिल्ले ते काडले आनी हांवें दिले तो म्हणालो हातूंत एक 13 रुपये उणे आसात 13 रुपये उणे आसात आनी आमचे कडेन त्या वेळार पर्स ना आमकां कितें दिल्लें तितलें मात्र बसाकी ना कित्याक सायकलार आमी गेल्ल्यां आतां कितें करचें ताकाच पळोवंक पडलो हांव म्हजे लागीं सर्तीक पयशे नात हांवें आतां घालून सांगलें म्हजे कडेन सर्तीक नात तो म्हाकाच पळोवंक पडलो म्हाकाच पळोवंक पडलो तूं उपरांत हाडने आनी ताणें म्हाका टिकेट दिली तूं उपरांत हाडने आनी ताणें म्हाका टिकेट दिली अशें केदींच घडना बरें जर त्या व्यक्तीन म्हजे थंय इतलें बरें मन दाखयलें हांवें आतां कितें करूंक जाय ताका सांगलें 15 मिनटांनी तुजें कितें सेटलमेंट करूंक जाता तें हांव करतां म्हाका इल्लोसो वेळ दी अशें टिकेट काण घेवन भायर आयलो आनी चिंतलें आतां कितें करचें कोणाचेंच रीण आमी दवरूंक ना आनी
म्हजे तावन 13 रुपये आनी कोणा तावन 5 रुपये अशें म्हणत जाल्यार संजेर ताचें ऑफीस बंद करून वेता आसतना ताच्या बोल्सांतले ताणें कितले गे पयशे घाली जाय पडटले. देखून हांवें चिंता आसतना म्हाका उगडास आयलो एकलो याजक हॉस्पिटलाक लागींच ऍडमीट जाल्लो. शिंदा थंय तावन हॉस्पिटलाक गेलो आनी त्या डॉक्टरा लागीं थंयसर हॉस्पिटलाच्या मेन वचून विचारलें फलाणो याजक खंयसर आसा हे अमके अमक्या रुमांत आसा. बरें थंयसर गेलो आनी थंयसर सांगलें हांणें म्हाका ह्या ह्या कारणान अमक्या व्यक्तीन अशें करूंक धाडिल्लें म्हज्या लागीं इल्लेशें उणें पडलें पयशे उणें पडले. बरें ताका तुवें घुस्पडाय जाय म्हणून ना तुका कशी टिकेट दिल्या न्ही गी तुवें आनी कित्याक पाटी वचून दी जाय. हांवें सांगलें ना जर ताणें बरें मोन दाखोवन म्हाका हें दिल्या टिकेट दिल्या जाल्यार हांवें ताका ते भरतीकन दी जायस. वर्णोस म्हणालो 13 रुपये कांय उडले न्ही. बरें खाण घेवन गेलो पाटी वता आसतना तीस गर्दी आसा लोक आनी क्यून राखून आसा. हांवें सांगलें म्हाका पयशे दिवंक आसात सांगलें पुलिसान वस मुखार वस. थंयसर वचून कावंटर लागीं पळयतना तो व्यक्ती बसून आसा ताका वळोवकी मेळोंक ना. पयशे दाखयतना दाखयतासतना ताका वळोवक मेळ्ळी आनी म्हणालो तो उतरां कांय उलोवंक ना बदलाक म्हज्या तोंडाक पळोवंक पडलो 13 रुपयांक हो खंयसर वचून आयलो काय 13 रुपयांक हो खंयसर वचून आयलो काय खंयच उलोवंक ना. वगो रावलो पयशे काडून घेवन भितर दवरले आनी हांव पाटी आयलो. म्हज्या भाव भयणीनो उपरांत कितें घडलें अजून म्हणासर हे म्हज्या मतींत उगडासांत आसा जाल्यार आज म्हाका ताका फारीक केल्लें तो उगडास आसा. ताचें तावन कितेंच रीण दवरलें ना बदलाक सक्कड ताका दिलें ताचें म्हणलें कितें आसा ताका दिवन सोडलें. म्हज्या भाव भयणीनो आयचें पयलें वचप आमकां हिंस दोन उतरां जिणयेंत पाळूंक आपोवणें दिता. इसाया प्रवादाच्या ग्रंथांतली 50:6 अध्यायांतली पयली ओळ आमकां सांगता नीत सांबाळा आनी प्रामाणीकपणान जियेया. प्रेज द लॉर्ड. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. आमी आमच्या जिवितांत नीत सांबाळतांव गी आनी आमच्या मतींत नीत म्हळ्यार कितें सडाव जावन आमच्या मतींत नीत म्हळ्यार ह्या संवसारांत कितें रुली केल्यात रेग्रो केल्यात त्याच प्रमाणे हरियेकल्यान जियोंक जाय. जर तांतू कितें घुसपट जाली थंयसर कोर्ट आसा वकील आसात तांणी आमकां नीत कर्न दिवंक जाय. आमच्या घरांनी वांटे जाता आसतना आमी वेतांव आनी म्हणटा म्हाका अनीत जाली म्हाका नीत कर्न जाय दी जाय ताका चड वांटो मेळ्ळो म्हाका उणो मेळ्ळो थंयसर सारकें करून दी जाय. ह्या पयशांचे वांटे जाता आसतना म्हाका उणें मेळ्ळें ताका चड मेळ्ळें तें सारकें जाय जाय. ह्या कोणेंय थंयसर मार फार झगडीं जाता आसतना म्हाका चड मार पडलें ताका उणें पडलें देखून थंयसरी सारकें करून दी जाय. म्हगोच्या भाव भयणीनो आमी संवसारी दृश्टेन नीत पळयता. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. पूण सुमी आमकां नीत सांबाळा म्हणटा आसतना पवित्र पुस्तक सोम्याच्या नीती विशयांत उलयता. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. सोम्यान आमकां नीत सांबाळा म्हणटा आसतना ताणें बेश्टेंच सांगूंक ना जर तुमी नीत सांबाळशात तर संवसारांत शांती आसतली. नीत आनी शांती ह्यो दोनी संगती सांगता वेतात. जेन्ना आमी नितीन जियेता तवळ आमी राती न्हिदल्यार आमकां बरी न्हीद येता. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. म्हज्या भाव भयणीनो व्हडलें कांय चिंतूंक वचूंक ना तुमी नितीन जियेया तुमकां राती बरो विशय मेळटलो. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. आमची सामाजीक स्थिती तितली बरी ना जावंक पुरो. आमी आयकता हांव दंग्या विशयांत मर्डर रेप अत्याचार आनी कितें सक्कड आमी आयकता. आमची आर्थीक स्थिती बरी ना बिजनेस पडोवंक जाता या आमी कितें सक्कड वावर करूंक आशेता तो मेळना आमकां वावर जाय जाय तो वावरी मेळना आमी घुस्पडटा आमच्या मतीचें समाधान नासता आमच्या कुटुंबाची स्थिती बरी ना जावंक पुरो पियेता झगडटा इतें कितेंय घुस्पट जाता. पूण ज्या दिसा आमी नितीन जियेता आमच्या कुटुंबांनी समाजांत देशांत शांती आसतली. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. कित्याक म्हळ्यार नीत देवाक संबंद जाल्ली
सिराकसो ग्रंथ अध्याय 30 आणि 5 वोळ 11 18 सरमका ही उत्तरा सांगून दिल्यांत. सिराकसो ग्रंथ अध्याय 30 आणि 5 चॅप्टर 35 ऑफ द बुक ऑफ सिराक वर्स 11-18 उत्तरा 11-18 सर. ताका लंच दी नका कित्याक तो लंच घेना. अप्रमाणीक पण बलिदानाचेर तुझो पपर्त दोरी नका कित्याक सरेसपोर नितीदार आणि तो पक्षपात करिना. दुबळ्या विरोध तो कोणायचो पक्ष घेना. अन्याय जाल्ल्या मनशाचे मागणे तो आयकता. अनाथाचे विनवणेक तो तिरस्कार करिना. विधवीच्या विळपाची बेपर्वा करिना. विधवीच्या फळ्या भायल्यान दुखां देंवतात वय. तिचे आस्कार सुस्कार दुखाचे कारण जाल्ल्या मनशाक गुन्यांवकार करतात न्हय. सगळ्या काळजान देवाची सेवा करता तो ताका मानवतलो. ताची मागणी कुपाशी भावतली. काळत्या मनशाचे प्रार्थन कुपाक देव तोपता. ते आपल्या शेवटाक पावसर विषय घेवचे ना. मौन्नतान साप दिसर आणि प्रामाणीक मनशाक नीत करून दिवन आपलो निर्णय उसासर ते वोगे रावचे ना. प्रेज द लॉर्ड. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. हालेलुया. उतरां इल्लीशी लंब आसली. तुम्ही ऐकले गे ना एकडीत ना म्हाका पळया. तांच्या विशयांत इल्लीशी समजणी आमी जोडया. सिराकाच्या ग्रंथांत आमकां हे परी सांगून दिलां. देवाक लोन्स दिनाका कित्याक तो लोन्स घेना. लंच कोडा बेडा. अप्रामाणीक बलिदानांचेर तुजो भावार्थ दवरिनाका कित्याक सर्वेस्पर नितीदार आणि तो पक्षपात करिना. प्रेज द लॉर्ड. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. हालेलुया. मुगाच्या भाव बणीनो, संसारात आम्ही सगळे वमते उदारे करियेत, सगळे आंकडे गुंडावियेत, पूण सर्वेस्पराक आम्ही मोला घेऊक जायना. प्रेज द लॉर्ड. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. हालेलुया. सोम्याक आम्ही मोला घेताव गे वय सबार पोटी आम्ही मोला घेताव. सोमी आम्ही सांगले बरे ऐका जय म्हण आम्ही आशेताव. सुरवेचे स्टेप जाऊन असा दिंबेर पडचे आणि मागचे हात वयर करून मागचे देवा आमकां ही गरज असा आमकां ती दी. जर जिवितांत नीत आणि प्रामाणीकपण ना काय घडना तवळ आम्ही चिंताव. ओ हांवें मागले पावना हे विनवणे गाली जय. देखून आनीकी सबार जणांक सांगता मेळो न्हू आम्ही मागतांव नंगी एकल्यान मागले पावनातल्यार सबार जणांची मागणी पुणी देव आयकतलो म्हण आम्ही विश्वास धरता. थंयसरी काय घडना. उपरांत कितें करता हो दांतलो एक वांटो हांवें इगर्जेक दिवंक ना कोण ना कितें पूण उणेपण आसा देखून पयशे दिवंक प्रयत्न करता. ताच्या बदलाक आमचें जिवीत नितीचें आनी प्रामाणीकपणाचें केल्लें जाल्यार आमचो देव आमची मागणी आयकता आसुल्लो. कित्याक तो लोन्स घेना आनी तो पक्षपाती करिना. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. मोल दिवन देवाक आमी मोला घेवंक जायना. कित्याक तो आमची काळजां पळयता. आमच्या काळजाचे उद्देश तो फारकिता. देखून ताका मोला घेवंक बिलकूल जायना. दुबळ्या विरोध तो कोणायचो पक्ष घेना. अन्याय जाल्ल्या मनशाचे मागणे तो आयकता. प्रेज द लॉर्ड. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. हालेलुया. क्रिस्तांव जावन जर देवान आमकां नितीन जिवंक आशेला जाल्यार आनी देव आमची मागणी ताणें आयका जाय म्हूण तुमकां भोगता जाल्यार वाट जावन आसा ही. दुबळ्या विरोध तो कोणायचो पक्ष घेना. ज्या दिसा खंयच्याय एका दुबळ्या व्यक्तीच्या घरा या कोणाच्या घरा अन्याय जाला जाल्यार सोमी तांच्या पक्षेन झुजतलो. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. हालेलुया. अनाथेचे विनवणेचो तो तिरस्कार करिना. विधवीच्या विळपाची बेपर्वा करिना. विधवीच्या पोल्या वयल्यान दुखां देंवतात न्हय. तिचे हस्कार सुस्कार दुखांचें कारण जाल्ल्या मनशाक गुन्यांवकार करतात न्हय. सगळ्या काळजान देवाची सेवा करतो तो ताका मानवतलो. ताची मागणी खुपाशी पावतली. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. मुगाच्या भाव भयणीनो देवाच्या नदरेंत नीत म्हळ्यार रुली रेगरा प्रमाणे जिवचे मात्र न्हय. बदलाक दुबळ्यांचो अनाथांचो विधवींचो भुरग्यांचो आम्ही मोग करूंक जाय.
कित्याक तांणी देवाक उलो मारल्यार तो तांची मागणी आयकतलो. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया, हालेलुया. आयले वर्स आमी सांत लॉरेसाची परब संभ्रमली नाही, सांत लॉरेसाची परब संभ्रमली. सांत लॉरेसान कितें केलें? इगर्जमतेची सगळें दायज या दुडू या भांगार या कितें आसलें सगळ्यांक दुबळ्यांक वांटून दिलें. आनी जेन्ना चक्रवर्तीन ताका सांगलें तुज्या इगर्जमतेचें दायज सकड म्हाका हाडून दी, कोणाक ताणें हाडलें? लोकांक, दुबळ्यांक, अनाथांक, विधवींक, कोणाक कोणूच ना तांकां ताणें चक्रवर्ती मुखार हाडलें. कित्याक आमचो क्रिस्ती भावार्थ तेंच शिकयता, कोणाक कोणूच ना तांच्या संगता देव आसा. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. खालत्या मनशाचें प्रार्थन कुपांक तोपता तें आपल्या शेवटाक पावसर विशय घेवचें ना. महोन्नतान जाप दिसर आनी प्रामाणीक मनशाक नीत करून दिवन आपलो निर्णय उसारीसर तें वगे रावचें ना. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया, हालेलुया. संवसारी रुली प्रमाणे रेग्रा प्रमाणे खंयच्या एका व्यक्तीची नीत जाय जाय जाल्यार थंयसर एविडन्स या साक्ष जाय जाय. जर साक्ष आसना तवळ ती सकड केस पुस्क जाता. पूण देवाच्या नितींत काळजाची तपासणी चलता मोगाच्या भावा भयणीनो. आनी प्रामाणीकपणान कोण जियेता तांकां देव नीत करून दिता. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. पूण देवाची नीत मस्त सवकास म्हणटात. जेन्ना कोण एक कश्टांक बली जाता तो मागता देवाक हसकास हुसकास मागता, नितीन जियेता, प्रामाणीकपणान जियेता. बक्सल्ल्याक दोन गुद्द चड म्हळ्ळ्या बरी ताचें जिवीत नास जावन गेल्ल्या बरी आमकां भोगता. पूण निमाण्या दिसा मरा जाय म्हणून ना, जिविताच्या निमाण्या घडये तरी देव तांची मागणी आयकता. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया, हालेलुया. आयले वार एका स्त्रिये सांगात आयिल्लेशें हांव उलोवन आसलो. बावार्थाचे थोड्या संगती उलोवन आसतना ती म्हजे लागीं म्हणाली, फादर आमी जिवितांत केल्लें आमकां ह्यास जिवितांत मेळटा गी. हांवें सांगलें मेळटा, जर बरें केल्यार देवी आमकां बरें करता. हांगा मात्र न्हय, पेल्या संवसारांत ती आमकां बरेंपणूच लाबता. पूण जर आमी वायट करता त्या वायट असो प्रतिफळी आमकां मेळटा. जर आमी वायट केलां जाल्यार क्रिस्ताच्या नांवान बोक्साणें मागूंक एक विसरोंक नजो. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. इतलें हांवें तिका सांगलें. उपरांत ती म्हणाली, खंयच्या एका व्यक्ती विशयांत तिका कळीत आसलें. ती म्हणाली, ह्या व्यक्तीन आपल्या जिवितांत मस्त देसवाट केली, देसवाट केली. उरल्यांच्या दोळ्यांनी दुकां येवचे बरी केली. आनी आयच्या दिसा ताका एक तोंडाक उदक सोडूंक सयत कोणूच नात. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. त्या वेळार मस्त जाणांनी ताका समजायलें, बाबा तुवें अशें करचें सारकें न्हय, अशें जियेवचें सारकें न्हय. कित्याक तुजे वरवीं सबारांच्या दोळ्यांनी दुकान देवल्यांत तुजें जिवीत बरें कर. पूण आमकां तरणाटे आसतना तें समजना न्हय गे. हांगांत बोळ आसतना आमी चिंता आमी मरता म्हणा सर घट्ट जावन उरतले हांव. पूण थोडे दीस आमच्या जिवितांत येतात आमी अस्कत जाता. आनी त्या वेळार कितें बरेंपण आमी करता तें आमकां प्रतिफळ जावन लाबता. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. उपरांत तिसरे व्यक्ती म्हणाली, हांव आनी एका व्यक्ती विशयान जाणा. त्या व्यक्तीनी जिवितांत मस्त वायट केलें, पूण थोड्या संदर्भांनी तिणें केल्लें या त्या व्यक्तीन केल्लें वायट ती वळखाली. ज्या घडये आपणें केल्लें वायट तो व्यक्ती वळखता आनी पश्चाताप पावन जिवीत बदलयता, देव तांकां आनी दुसऱ्याच एका स्तराक व्हरून पावयता. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. ती व्यक्ती आयच्या दिसा संतोशान आसा, समाधानेन आसा, दरबस्त आसा, सगळें कुटुंबाचें सेटलमेंट जालां आनी तिच्या तोंडार संतोश आसा. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया, हालेलुया. मुगाच्या भाव भयणीनो, नीती विशांत प्रामाणीकपणा विशांत आमी ऐकत आसतना मिका प्रवादाच्या ग्रंथांतली सोम्यान दिल्ली एक उतर तुम्ही उडासान दवरूंक जाय. मिका प्रवादाचो ग्रंथ अध्याय सो वळ आठ, बुक ऑफ मिका, प्रॉफेट मिका, चॅप्टर सिक्स वर्स एट. मिका प्रवादाचो ग्रंथ
अध्याय सो वोळ आठ मनशा कितें बरें आनी सरस्पर तुजे कडचें कितें आशेता तें तुका सांगलां. न्यायनितीचें आचरण, विश्वासीपणाचो मोग आनी देवा कडेन कालतेपणान चलप हाचे शिवाय दुसरें कांयच तो आशेना. मनशा कितें बरें आनी सर्वेस्पर तुजे कडचें कितें आशेता तें तुका सांगलां. न्यायनितीचें आचरण, विश्वासीपणाचो मोग आनी देवा कडेन खालतेपणान चलप हांचे शिवाय दुसरें कांयच तो आशेना. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. मुगोच्यो भाव भयणीनो, तुमकां कोणायक हिमालय वचूंक सांगूंक ना, ह्या खंय पयस गुड्यार वचून बसून मागणें करूंक सांगूंक ना. तुमी तुमच्या कुटुंबांत, तुमच्या समाजांत, तुमच्या फिरगजेंत अशें जियेत जाय. कशें? न्यायनितीच्या आचरणान, विश्वासीपणाच्या मोगान आनी देवा कडेन खालतेपणान अशें तुमचें जिवीत तुमी बांदून हाडा. देव हाच्या की वर्तें तुमचे थावन कांयच आशेना. प्रेज द लॉर्ड. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. हालेलुया. आयसो वांजेली आमकां हेस परी जिवीत जिवंक आपोवणें दिता. थंयसर खानान गार्न स्त्रियेच्या भावार्था विशयांत आमकां सांगलां. आमी आयचें वांजेलाचें वासप आयकत आसतना थंयसर थोडे शब्द इल्लेशे काळजाक बेजाराय दितात. ती स्त्री आयली आनी थंयसर जेजू लागीं तिची गर्ज ती उसारी लागली. आनी आपणाची गर्ज उसारतना तिणें जेजूक बेश्टेंच उलो मारूना. दनिया दाविदाच्या पुता ती म्हणाली. प्रेज द लॉर्ड. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. मुगाच्या भाव भयणीनो, देव आमकां नितीन जियोंक आपोवणें दिता वय, पूण देवान आपणाची नीत क्रिस्ता मुखांत आमकां दाखयल्या. प्रेज द लॉर्ड. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. देखून जो कोण जेजूचेर विश्वास दवरता ताच्या जिवितांत येदोळसो नीत लाभल्या. मोगाच्या भाव भयणीनो, आमी सबारान चिंताव आमच्या जिवितांत आमी वायट केल्यार देव आमकां निट्ट यम कोणाक धाडटा. मोगाच्या भाव भयणीनो, पवित्र पुस्तक आमकां तसली समजोवणी दिना. देवान आमकां यम कोणाक वचूंक रसले न्हय, बदलाक ताच्या पुता क्रिस्ता मुखांत आमी सर्गीम पावा जाय. प्रेज द लॉर्ड. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. हालेलुया. जुवांच्या वांजेलांत आमी वाचतां. जुवांचो वांजेल अध्याय 3 वर्स 16-17 16-17. देवान संसाराचो असो विमो केलो की ताणें आपल्या एकल्याच पुताक ओपून दिलो. ताका सतमंतेल्या कोणाचोच नाश जायना जावच्याक बगार ताका सासनीक जिवीत मेळच्या. कित्याक देवान आपल्या पुताक संवसाराक धाडलो संवसाराची न्हीद करच्याक न्हय, बगार ताचे मारिफात संवसाराची सोडवण जावच्याक. पुताक सतमंतेल्याची न्हीद जायना, पूण जो कोण ताका सतमनिना तो देवाच्या एकल्याच पुताक सतमनिना, ह्या कारणा पासून ताची न्हीद जावन गेल्या. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. हालेलुया. भाव भयणीनो, ही उतरां वाचता आसतना हांवें हर एक पटी चिंतचें वय, देवान आमकां पराजीत करूंक, उपास करूंक, दंडवणी करूंक, बरें करूंक आपोवणें दिलां. पूण सगळ्यांच्या की पयलें ताच्या पुताक क्रिस्ताचेर विश्वास दवरूंक आपयलां. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. देवान संवसाराचो द्वेश करूंक ना. मोगाच्या भाव भयणीनो, ताणें मोग केलो आनी असोय केलो की ताणें आपल्या एकल्याच पुताक ओपून दिलो. ताका सतमंतेल्या कोणाचोच नाश जायना जावच्याक, बगार ताका सासनीक जिवीत मेळच्याक. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. कित्याक देवान आपल्या पुताक संवसाराक धाडलो संवसाराची नीत करच्याक न्हय, बगार ताचे मरिफात संवसाराची सोडवण जावच्याक. देवान संवसाराच्या निती विशांत जेदना मोयजेक उपादेश दिल्ले त्या वेळार चिंतलें. मोयजेक 10 उपादेश दिल्ले, कोण सकडे उपादेश पाळिनांत ते नितीक बली जातले. पूण देव आमचो मोगकरसो देव, काळजाचो व्यक्ती, ताका काळीज आसा. आमची बोगणां तो समजता, आमची अस्कतकाय तो समजता. देखून संवसाराची नीत करूंक आपल्या पुताक ताणें धाडूंक ना, बदलाक संवसारांत आसलेल्या हर एकल्यांचो ताणें मोग केलो आनी त्या मोगा वरवीं संवसाराची सोडवण ताणें केली. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. देखून जो सवांजेल आमकां इतलीच समजणी दिता,
उताक सत्मान तेलाची नीत जायना, पूण जो कोण ताका सत्मानिना तो देवाच्या एकल्याच पुताक सत्मानिना, ह्या कारणा पासून ताची नीत जावन गेल्या. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया, हालेलुया. ही उतरां आयकत आसतना आमकां आमी चिंताव, जो कोण जेजूचेर विश्वास दवरिना ते देवाच्या नितीक बळी जातले, तांचे नाश जातले. म्हज्या भाव भयणीनो, कोणाक जेजूची वळख ना, कोण जेजूचेर पातये ना, तांचे वयर आमी चिंचे बदलाक. आमी जी कोण जेजूचेर विश्वास दवरतांव, आमचे जिवीत आमी कशें जियेतांव ते नियाळया. आमी सदांच चिंचे उरल्या विशांत. म्हजो प्रोफेसर थिओलॉजी करता आसतना म्हणटालो, ए क्रिश्चन बट कॅनॉट मायंड द बिजनेस ऑफ अदर्स. एका क्रिस्तांवाक आपणाचे सोंड उरल्यांचे पुरो पडून गेला. आपणाच्या घरा दुरवटा ना जाल्यार व्हडणी, उरल्यांच्या घरा कितें घडता ते आमी मस्त ध्यान दिवन सगळ्या संवसाराक पसारतांव. ताणें आमकां हे सांगचे आसलें, आमी आमचे जिवीत क्रिस्ताचेर बांदून हाडया. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. आमी कोणीय जावंक पुरो, म्हज्या भाव भयणीनो, उरल्या धर्मा विशांत चिंचे नियाळ करचे ते आमकां गरजेचें न्ही. आमी क्रिस्ताचेर विश्वास दवरतांवगी ते गरजेचे, कित्याक देवान क्रिस्ता मुखांत आमची सडवण केला जाल्यार कोण सकट त्या क्रिस्ताचेर विश्वास दवरतात तांची सडवणी देव करतलो. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. देखून ती कानान गार्न स्त्री थंयसर जेजूक बोबाडतना उरल्यांक सकड करकरे बरगले. मोगाच्या भाव भयणीनो, आनी ती स्त्री येवन तुका परत्यान परत्यान उलो मारता, तिका चिक्कें धाण सोड. जेजून एक आवाज सयत काडूंक ना. मनशांक करकरे भक्तीत, देवा करकरे भोगानांत. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. उपरांत तो म्हणालो, हांव तांकां हांकां पुरा सकड बरेंपण करूंक आयिल्लो न्हय. जेजूक संवसाराचो हुस्को ना गे. मोगाच्या भाव भयणीनो खंडीत आसा. उरल्या थंय हरियेकल्या थंय ताणें जर अजापां करीत जायतर ताणें पयिल्लें पळोवचें आमचो भावार्थ कितलो आसा. आनी तो म्हणटा, जें कितें इज्रायलाच्या सुकोन गेल्ल्या शेळयांक हांव सोदून आयलां तांचे पासत हांव कितेंय करतां. पूण ती स्त्री म्हणटा, दनियाच्या मेजांतावन पडल्ले उंड्याचे कुडके सुणी कथात. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. म्हज्या भाव भयणीनो, जेजूचेर इतलो विश्वास गे, ताची कृपा ताणें विंसरल्या मनशांक मात्र न्ही सगळ्यांक ती लाबतली. तो जावन असलो तिचो विश्वास. आनी जेजू म्हणटा, स्त्रीये व्हरतो तुजो भावार्थ. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. तुज्या खुशे प्रमाणे तूं कितें अपेक्षिताय तेच प्रमाणे तुका जावं दी, आनी ती कितें मागून आयिल्ली तें सक्कड तिका लाबलें. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. मोगाच्या भाव भयणीनो, आयच्या दिसा ही तिनी वाचपां आमकां हे परी संदेश दितात. पयिल्लें, आमी नितीन जियेव्या. जें कितें नीत देवाच्या काळजांत आसा ताणें आपल्या पुता मुखांत आमकां उगडापी केल्या ती आमी पाळया. दुसरें, आमच्या संवसारांत आमी प्रामाणीक जाव्या, प्रामाणीक जाव्या. एक पटी शर्माव दिता आसतना एक याजक म्हणटालो सेमिनारिस्तांक, हांव क्लास काडून येवन गेल्ल्या वेळार याजक सेमिनारिस्तांक शर्माव दिता आसतना म्हणटालो, जीजस वॉज सिन्सियर टू द कोर. म्हणजे जेजू गुंडायेन प्रामाणीक जावन आसलो. त्या दिसाची वाचपां हे परी आसलीं, हांव तुमकां वर्त्यो संगती भासायना, बदलाक तुमी म्हजो पाटलाव करता जाल्यार तुमकां दग्ध आनी कश्ट सोसूंक मेळटले, तुमकां जेरबान मारतले आनी काळोखाच्या भुंयाराच्या कुडांनी तुमकां लोडतले, थंयसर तुमकां म्हज्या नांवा खातीर मारतले, हे सकट तुमकां मेळटलें, तरी तुमी भिये नाकात, विश्वासान रावा. जेजूची ही उतरां तो म्हणालो, उरले कोण जाल्यार आमचो पाटलाव करी जाय जाल्यार हांव तुका हें दितां तें दितां तुजें बरेंपण अशें करता म्हण भासवण्यो करतात. पूण आमच्या क्रिस्तान तसल्यो भासवण्यो करूंक नात. तुमी म्हजो पाटलाव करचा जाल्यार तुमकां कश्ट सोसूंक मेळटले, तो प्रामाणीक जावन आसलो. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. आमी आमच्या जिवितांत प्रामाणीक जाव्या.